गोयच्या इतिहासात पहिलेच फावटी म्हाका दिसता काँग्रेसीचो उमेदवार जाका आपल्याचेर केसी कितल्यो आसा ह्यो पब्लीश करच्यो पडटा. आयज पर्यंत कोणीच करूंक नासल्यो. हांवें बऱ्याच जाणांक विचारलें कितें म्हणून. अरे म्हणलें काँग्रेसीचो उमेदवार बाब मोन्सेरात आसा हाजेर केसी कसल्यो ना काय म्हणून. कसल्यो केसी ना त्यो सांगच्यो. म्हाका सांगल्यो की सगळ्योच केसी तेजेर आसा, सगळीच कलमां ताका लागल्या, एकूय कलम उरूंक ना आनी एकाय पद्दतीची केस उरूंक ना की त्या मोन्सेराताचेर ना. स्मगलिंगाची केस, पयशे भय करपाची केस, रेप केस, हाफ मर्डर केस, कसल्यो केसी ना. अरे ज्या काँग्रेसीन दिला त्या उमेदवाराचेर 100% सगळ्या पद्दतीच्यो केसी आसा. हांव एकटो म्हाका पयर प्रश्न विचारतालो. हांव तांच्या घरांत गेल्लो. हांवें ताका म्हणलें आमदार कसो आसचो काय म्हणून. म्हाका तेणी सांगलें तें सांगता. म्हाका त्या घरात सांगलें पणजेंतल्या तुमच्या गेल्या 25 तारखेच्यान हांव कंटिन्युअसली भोंवात आसा. तेणी म्हाका सांगलें आमदार असो आसचो किंवा आमदार घरात येयल्या उपरांत आमकां भयणींक भितर चला हें म्हणचें पडचें न्ही आनी ही पाळी आमच्या पणजेकारांचेर येवचें न्ही. आनी ताका लागून हांव तुमकां आव्हान करता किंवा बरेच जाण सांगपी आसतले, बरेच जाण बऱ्योचश्यो गजाली सांगतले, बरेच जाण बरेचशे दिवपी आसतले, पण आमकां जर आमदार म्हणून जाय आसत जाल्यार तो आमदार आमकां आमच्या धाकट्या भावा सारको आसचो, आपल्या मित्रा सारको आसचो, कोणाक तरी आपल्या चल्या सारको दिसचो. ताका आपल्या बऱ्या प्रसंगाक वायट प्रसंगाक आपल्या घरात उलो मारून आफोवचो असो दिसचो. ताका आपलेपण आसचें. हांगा सॅल्यूट मारचो पडचो न्हू आनी ज्याच्या पासून आमकां भंय दिसचो न्ही अशा पद्दतीचो आमदार आसचो. मातशें रावात, अजून कांय जावंक ना. 23 तारीख जाली काय कळटलें. कोण कोणाचेर कशें आसा. बरेचशे फावटी चोरांक दुसरोय चोर दिसता. हांवें चोरांक दुसरोय चोर दिसता हें सांगलां. कोणाक तें तुमी ठरयात. सरकार योग्य रित्या पळयता. 2-3 दिसांनी म्हज्या पत्रकार भाऊय म्हाका विचारत आसा तिजें कितें जालें काय म्हणून. तिजें कितें जालें काय म्हणून. म्हणल्यार मातसो राव, तें थोड्याच दिसांनी कळटलें कितें जालां तें. कोणाक खंय लिपोवन दवरला आनी कोणाक कोणी खंय ना केला तेंय कळटलें. कोण सुटपाना. रुको जरा सबर करो. A few months later. भारतीय जनता पार्टीच्या काळात ज्या मतदारसंघाच्या विकासात सत्याच्या सातत्याचा आणि आम्ही म्हणता की विकासाची फाटली 10 वर्सां कंटिन्युअसली डेव्हलपमेंट करीत आसा तोच मतदारसंघ समृद्धीच्या वाटेन फुडें वचपा खातीर आज बाबूश मोन्सेरात वावुरता. हांव ताचें खूब खूब अभिनंदन करता. खंयचो डेव्हलपमेंटाचो प्रोजेक्ट तांणी बंद उडोवंक ना. 22 वर्सां तांणी प्रत्येक डेव्हलपमेंटाचो प्रोजेक्ट हो पणजेकारां खातीर आसा आनी तो फुडें वचपाक जाय. हांव बरेचशे फावटी बऱ्याचशा मतदारसंघात पळयता की आपल्याक आवडोंक ना आसलो जाल्यार तो प्रोजेक्ट थोडे जाण तो फाटीं उडोवंक पळयता, मागीर सुरू करचो, आनी कितें करचो. बाबूशान तें करूंक ना. फाटल्या 2.5 वर्सांच्या कार्यकाळात ईच एंड एवरी वर्क मागीर जावं ते स्मार्ट सिटीचे, जावं ते म्युनिसिपालिटी एरियेचे, जावं ते मागीर GSIDCचे, जावं ते PWDचे, ते पणजेकारां खातीर आसा आनी ते जाता तितके बेगीन कशा पद्दतीन पुराय जावचे हाच्या खातीर तो वावुरला. हांव तितून वयचो ना कारण पणजेंतली कामां तुमी सगळे जाण पळयतात. जेणी कंटिन्युअसली गेली कितलेशेच दीस म्हाका दिसता पणजेच्या विकासा खातीर म्हणजे देशांतले नंबर 1चे शहर जावचे, गोंयांतले नंबर 1चे शहर जावचे. स्मार्ट सिटी इम्प्लिमेंटेशनचे काम हे पणजेंतल्या स्मार्ट सिटी मिशनाच्या वतीन सुरवात आसात आनी डेफिनेटली ते थोड्या दिसांनी पुराय जातले. पण विशेष करून ताका आमी म्हणटा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करता आसतना ह्युमन डेव्हलपमेंट हो म्हत्वाचो आसता. आमकां मनशाचो विकास तो उलयता आसतना जे त्यांनी सामके जे आमी ताका म्हणटा की नस पकडल्या पळय न्ही रे त्याच विशयाचेर तो उलयलो की मनशाच्या विकासाचेर आपल्याक तळमळ आसा, कळकळ आसा. आपूण जेन्ना पणजेंतल्या वाड्यांतल्यान भोंवता, आपूण पणजेंतल्या जेन्ना बारीक बारीक वाड्यांचेर वयता तेन्ना हांव पळयता लोकांची आर्थीक परिस्थिती कितें आसा. म्हाका तेजी चिंता आसा. तेणी 2 गजाली परत सांगल्या आपल्या भाशणांतल्यान. आपूण तुमच्या लग्नाक कदाचित येयनासतना रावतलो, आपूण तुमच्या पार्टीक कदाचित येयनासतना रावतलो,